वटकान कित्याक बांदता सगळे म्हजे पीक सगळे म्हजे पीक आणि म्हजो माल तांतू भरता तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका चडशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा साबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. आज कितल्यो एफडी दोन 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 कितले अकाउंटांत कितले बॅलन्स दोन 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 आज जायतलो कशें चिंता. इतलीं वर्सां काम करून इतलें बिझनेस करून आतां मरता पर्यंत म्हाका जाय तितलें आसा. तशें दास्तान केल्ले साबार जाण आसात आनी हें दास्तान केल्लें एकच एक पयसो तांकां खावंक मेळनासतना मेल्ले आसात गेल्ले आसात. आनी अशें म्हणटा कितें म्हणटा पळया अदृश्टवंत लकी फेलो लकी लकी मॅन. कितल्या जाणां पळोवन तुमी म्हळां कोण अदृश्टवंत मनीस घर आसा जागो आसा कार आसा आनी सगळें बिझनेस आसा म्हणून अवचित कितें जावंक आसा म्हणलें हांवें सांगलें न्ही एक सुनामी आयल्या पुरो एक बुंग कंपनी आयल्या पुरो त्या म्यानमारांत बुंग कंपनी आयिल्ली पळयल्या म्हणटा तुमी व्हडल्यो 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 बिल्डिंगा वयर आसली स्विमींग पुलां सयत कितें जाल्यात सकला आयल्यात. बाबा डेनिसान काल्या म्हाका विडियो धाडला सावदींत तें जायंट व्हेल म्हणलें आसता पळय जायंट व्हेल तशें तुका वयर व्हरता आनी सकला हाडटा पूण वयर व्हरता सकला हाडटा ताप्प करून मोडून सकला पडल्या सगळीं आनी बोंब मारतात. वचून उरल्यार भीक मागून खाता म्हणून प्लेन क्रॅशान वाचून उरल्यार भीक मागून खाता. रेल एक्सिडेंटान वाचून उरल्यार भीक मागून खाता म्हणून पळया न्ही. एक अवघड एक कितें पिडा आयल्यार पुरो तुका खंय तावन खंय हाण सोडटा खंय हाण पावयता पळया. ओ अशें चिंता हांव अशें करता तशें करता कशें करता दास्तान केल्लें जायतें आसा चौकसाय गे आराम से रिटायर्ड लायफ का पी गम्मत मार कित्याक जाय तितलें आसा दास्तान केल्लें जायतें आसा खा पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो कोणाच्या आसा. हातांत आसा की तुजो जीव सांगा. आमचो जीव आमच्या हातांत आसा. आमी कितलेंय चिंतू पुरो हांव जोडटा हांव बसून खाता म्हणून पूण देवान म्हळें हेत्त पिश्या आयचे राती तुजो जीव येवच्या वर्सां न्ही देवान येवच्या वर्सां म्हणूं ना येवच्या म्हयन्यांत म्हणूं ना. देखून एका म्हज्या शिकोवण्यांत सांगलें न्ही गे या फुडा एक सेकंड गी एक मिनट गी एक वर गी एक दीस गी एक हप्तो गी एक म्हयनो गी एक वर्स गी हांव कितले दीस या कितले म्हयने कितले वर्सां जियेता म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळीत आसा. हेत्त पिशा म्हणालो कोण मनीस म्हणना मनशाक. मनशान एकल्याक पळोवन ओ म्हाकाय तशेंच करूंक जाय म्हाकाय जोडूंक जाय म्हाकाय घर बांदूंक जाय म्हाकाय दास्तान करूंक जाय म्हाकाय आपणावंक जाय. पण देव म्हणटा हेत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. हांवें दिल्लो तो जीव तुज्या कडेन तो हांव पाटी घेवचो आसा विसारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो असली गत म्हणयेत आपणाक दिरवी पुजयतल्या. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां न्ही गोंयांत जाल्लें तें घडीत 2012-20 तांणी लोकांत दवरलो दुडू भांगार आनी घालें तांच्या जाग्याचे पळय डॉक्युमेंट्स कॅश दवरले हांकां कळीत नासतना बँकाक कळीत नासतना. आनी 2022 बोरगांवांत ते आयिल्ले आवय बापायची आस्त व्हरूंक दुडू आसलो कितले की लाख कॅश आसले की. पूण 2016 कितें जाल्लें नोट बॅन जाल्ले वय मू पयलींच्या नोटांक कांय कागदाचें तुज्या न्यूज पेपरार जाल्यार इल्लें मोल आसा किल्या लेकार. 1 किलो न्यूज पेपर दिल्यार तुका 7-8 रुपये मेळूंक पुरो पूण ये तुवें खाट व्हर न्हू थंय गुजरी किकल्यार एक्की पयसो ना सगळें गेलें. तुवें दास्तान केल्लो माल कोणाचो जातलो कोणाचो जातलो.